नमस्कार म्हज्या मोगाळ इश्टानो, आज आमी करया हरवे वाटाणे घालून हरवे खतखतें। खतखतें करपाक हांवें हांगा फ्लावर घेतला, 4 ते 5 मुंडल्यो घेतल्यात, एक मक्याचे कुडके करून घेतला, मस्काच्यो सांगो घेतल्यात, दुदयाच्यो अश्यो फोड्यो करून घेतल्यात, बीटरूट आनी गाजर तेचे कुडके करून घेतल्यात आनी वाल्यो अश्यो लांब कापून घेतल्यात। हांगा 1 कप हरवे वाटाणे घेतल्यात, हे रातभर भिजत दवरिल्ले। हरवे वाटण करपाक हांवें हांगा 1 नाल्लाची सोय घेतल्या, 14 सुक्यो मिरसांगो घेतल्यात, 1 चमचो सुकी कोथमीर आनी हाफ चमचो हळदीचो पिठो घेतला। 1 मोठे टोमाट बारीक कापून घेतला आनी 10-12 तेफळां घेतल्यात। गॅसीचेर तोपान थोडे उदक तापपाक दवरला। पयली भाज्यो ज्यो शिजपाक चड टायम घेतात त्यो शिजपाक पयलीं घालपाच्यो। हांगा हांवें मुंडल्यो, गाजर आनी बीटरूट पयलीं घातला। ह्यो धापून 5 मिनटां शिजोवन घेवपाच्यो। 5 मिनटां जातकच आतां तेतून वाली, सांगो आनी दुदयाच्यो फोडी घालपाच्यो। भाज्यो शिजता आसतना गॅसीचो फ्लेम मिडियम टू हाय दवरपाचो। ह्यो भाज्यो एक 7 ते 8 मिनटां शिजोवन घेवपाच्यो। ह्यो भाज्यो शिजल्या जाल्यार पळोवपाच्यो। आतां तेतून लास्टाक फ्लावर आनी मक्याचे कुडके घालपाचे। ह्यो भाज्यो शिजपाक चड टायम घेना। आतां तेतून थोडेशें मीठ घालून घेवपाचें। शिजता आसतना भाज्यांक बरें मीठ लागून येतलें। फ्लावर आनी मक्याचे कुडके शिजपाक चड टायम घेना, हे 2 ते 3 मिनटां शिजोवन घेवपाचे। भाज्यो बऱ्यो शिजून आयल्यात। हांवें कुकरान हरवे वाटाणे घालून 3 सिटी काडून घेतिल्ल्यो, ते चणे घालता। हरवे वाटण तयार करून घेतलां तें घालपाचें। उदकाचो प्रमाण मातसो हांगा कमीच दवरपाचो, कारण भाज्यांक सुद्दां आमी शिजता आसतना उदक यूज केल्लें आसा। आतां तेतून चवी पुरतें मीठ आनी चवी पुरतें गोड घालपाचें। सगळें बरें मिक्स करून घेवपाचें। खतखतो येवपाक स्टार्ट जाता तेन्ना तेतून टोमाट आनी तेफळां घालपाचीं आनी खतखत्याक बरो खतखतो येवपाक दिवपाचो। खतखत्याक बरो खतखतो आयिल्लो आसा आनी भाज्यो सुद्दां बऱ्यो शिजल्यात। हें पळोवपाक तुमकां पातळ दिसता आसतलें। हें खतखतें निवल्या उपरांत दाट जावन येतलें। खतखतें निवल्या उपरांत खाल्यार तेजी चव बरी लागता। हें हरवे खतखतें तुमी नक्की ट्राय करून पळयात। ही रेसिपी आवडली जाल्यार म्हज्या चॅनलाक लायक, सबस्क्रायब आनी कमेंट करात। तुमचो असोच मोग आसूं।